Hi, my YouTube family. Good morning. Happy Sunday to you all. आणि आता हांव मातशें बाजरां वयता केपें मातशें टेलरा बरें बीन काम आसलें थिंग वचोन बाजरां मातशें मेट्टा मागीर आतांचे घर पावला आतां रांदपा वयता रांदपा म्हणटू सॉसेज पुलाव कोत्ता आजू म्हाका आनी कांय करूं मेळपाना आनी सॉसेज पुलाव रेसिपी म्हणटू हांवें पयलीं अपलोड केलेली आसलेली म्हगे चॅनलाचेर आनी थिंग म्हणटू बाजरां थोडें लुकट काडपाक गेलोली मागीर मातशें टेलरा बरें गेलें हांव आनी म्हगे फ्रेंड गेलोलें आनी मागीर प्लांटर्स घेयले हांवें थोडे ते हांव मागीर रोयता तो हांव मागीर तुमकां दाखयता ओके चार एशें कितें घेयले हांवें प्लांटर्स म्हळ्यार प्लांट्स सॉरी प्लांटर्स म्हळ्यार पॉट न्हू सॉरी बेगदा ही कोत्ता कुकींग करूं वयता हेंचोय आनी मेट्टा मागीर ओके पुलाव करून दवरला एक जालें म्हाका लेट जालो मातशें रांदपा बीन चय माय हॅलो कोहया आमी बसून मातशें टीव्ही चयताय आमगे पुलाव रांदपा दवरलो आहा ती चेरी हिडयता तेगे चेरी म्हळ्यार जून ओके आमगे सोगल्यागे चेरी म्हळ्यार सारको जू चेरी ना जाल्यार आमगे जायनाय दीस वचनाय बॉल दिना तेगे हेसली दिवपा तेगे गेमीच ती काड आपल्या कोसोन सारको कॉमेडी काढून दिना चेरी क्या गया आम्ही कित्याक जाली गेम काबारू काबार गेम ते कळलो
ए बेबी न्हू कित जाय म्हाका कोसोन लंच टायम जालो न्हू आतां सो तें अशें कोन्न आहा म्हजें बरें कित रे आमगे न्यू रील्स घायलाय सो ते रील्स चॅक कराय ओके इंस्टाग्रामाचे हांव घडये शॉर्ट्सूय घाल ते युट्यूबाचेर घालतले काको जायो भूक जाली सो पुलाव रेडी तो कॅमेराचेर सारको डार्क येल्लो दिसत तेचो मातशें लायट आहा येल्लो माय आतां ती हाडटा आपणे गेले हे वाडून दवरलो आसलें गरम आहा न्हू बरं बरं हांव चेरीस बीन कोत्ता जाल्यार न्हू मागीर हबी आहा जाल्यार चिली बीन सगळें कोत्ता हांव चेरीसा रेसिपी पण मदर आनी हांव आहा जाल्यार हांव चेरीसा पुलाव कोत्ता बिकॉज ते चिली बीन खावपा जायना मातशें हांव स्पायसी कोत्ता आनी ते स्पायसी लायक ना ताका आनी हितूंय जाता चेरीस मातशें फ्राय जाताय प्लस बॉयल जाताय न्हू सो ते मातशें टेंडर सॉफ्ट जाता म्हण ते मागीर खावपा इजी जाता ओके हांव मागीर जेन मेळटा तुमकां आतां चेरी येता जेन सो हांव किचना येयला चाव कोत्ता चाव करपा येयला सायन्स आतां न्हिदलो आतां उठोला हे दोळ्या लायनर गेले दोळ्या लायनर आहा आनी ती प्लांटर्स हाडून ती म्हाका रोवपा वचपा जाय गार्डन बी मातशें निवळ करपा जाय सायन्सा टायम हांव मातशें टेरेस गार्डन मगे निवळ करपा येयला टेरेस गार्डन धाकटेंचें गार्डन मगेलें ते मातशें हेल्पा पयला आनी चॅरी बीन आहा हेल्पा
सांगती तो काय नाही आय चड काम केला तुवें केला वत काम तुवें केलें ना हांव टायर्ड जाला आत्तांच च्या पिला आनी न्हांवपा वयताय आनी मागीर सायबिणी वचपा रेडी जावपा वयता ओके आयचो ब्लॉग केसो आहलो तो सांगाय ओके म्हाका सायबिणीचो येयला एंडींग घेवपा बसलोले आनी हो चॅरी बेबी येयला न्हिदपा मातशें न्हीद येता न्हू रे बेबी ताचे पडले न्हिदो येयला एक्चुली तेगे फेवरेट प्लेस अशें करून न्हिदोत तो हांगा बसोन सारको ताका मुनशी जायी आनी जी मनशां तो चड म्हणजे आम बीन आहाय न्हू ते आमगे तेजे जीव आनी तेगे आमचे जीव म्हणटाय तेशें कोन्न आमकां कोणें एक बोट आनी हें देखून मारूं जायना सारकें कोण लावंक जायना आनी आनी आज केपें फेस्त न्हू कोण पळय केपें सोन चोयताय ती हॅपी फिश तुम सोगल्यांक आनीक म्हाका कमेंट सेक्शनार सांगाय आं की खूंय खूंय सोन चोयताय ती ओके म्हाकाय बरें दिसोता लायक हिंगसोन होच जाण सांगताय म्हाका आमी हिंगसोन चोयताय आनी कितें म्हण बरें दिसोता जिवा आनी केन्ना तर आमी एशें कोन्न मेळ्ळी न्हू खूंय एकमुखाक लायक हांव कांय तुमकां कळपाना चोय प्लीज लॉज नाकाय बीन आं डायरेक्ट मुजे बरें येयाय आनी म्हाका सांगाय हांव सबस्क्रायबर हांव चोयता म्हण ते टायमा अरे हितू इमोशनल मोमेंट आसता खबर ना तो प्लीज लॉस नाकाय बीन ओके ओदां लॉस दिसोत न्हू हें आनी कितें म्हुणटोलें आनी कितें एशें कोन्न आसोत न्हू ना तुम बी फ्री टू कम टू मी खोरें सांगो तुका I will love it. I will appreciate it. Okay. So see you tomorrow. Take care, guys. Good night. Bye. Love you all. Take care. And do like, share, comment, and subscribe to my channel. See you.